इश्टानो, वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुचो. लिओ टॉल्स्टॉय वो 19व्या शेंकड्यांतलो रशियाचो एक फामाद बरोवपी. ताणें कादंबरी नॉवेल्स बरयल्यात, कथा स्टोरीज बरयल्यात आनी त्यो संवसारांतल्या चडशा भासांनी भाशांतर जाल्यात. ताची ही एक काणी. एका गांवांत वा एका ल्हान शारांत म्हणुया, मार्टीन नांवाचो एकटो मोचे वांडो तयार करपी जियेतालो आनी नवे मोचे तयार करतालो. कोणाचे पोरणे मोचे आसा, कितें दुरुस्त करूंक जाय तें सगळें तो करतालो आनी तांतल्यान आपलें पोट भरतालो. एकटोच आसलो तो, एकटोच रावतालो आपल्या घरांत. ताची एक आशा आसली, म्हाका जेजूचें दर्शन जावंक जाय. जेजूक हांव देव म्हणून मानतां, ताका एक फावटी हांवें पळोवंक जाय, अशी ताची आशा आसली. आनी सदां तो आपणाचे पद्दतीन जेजू लागीं मागतालो, म्हाका तुजें दर्शन फावो कर सायबा म्हणून मागतालो. एक दीस ताका राती न्हिदेंत एक सपन पडलें आनी सपनांत ताका जेजू म्हणटा, हांव तुज्या शारांत आयलां आनी फाल्यां हांव तुका मेळूंक तुज्या घरा येतलो. मार्टिनाक जाग जाली. तो भोव खुशाल जालो. ओह, आतां म्हाका सपन पडलां आनी सपनांत जेजून सांगलां म्हणटच जेजू येतलो म्हणून तो बेगीन उठलो. हरशीं बेगीनच उठता तो, पूण त्या दिसा आजून बेगीन उठलो. घर बीर सगळें साफ केलें, नाश्तो तयार केलो, कॉफी तयार केली, सगळें जालें आनी तो आतां वाट राखता. आतां जेजू केन्ना येतलो काय म्हाका भेटपाक, म्हाका मेळूंक केन्ना येतलो असो ती वाट पळयता. तेन्ना ताका थंय आपल्या घरा भायर जनेला लागीं एकटो ताचे वळखीचो जाणटो सैनीक स्टीवन नांवाचो असो उबो आसा. आनी मार्टिनाक कळ्ळें तो आतां भुकेला. तो ताका भितर आपयता, बसयता, ताका हुनून कॉफी पिवंक दिता, ताका हांव पाव दिता, ताचे कडेन बरे भशेन उलयता आनी स्टीवन खुशाल जावन ताचे उपकार आठोवन तो फाटीं वेता. आतां परत्यान मार्टीन जेजूची वाट राखता. आतां जेजू येतलो म्हणून. सुमार दनपारां उपरांत ताका रस्त्यार एकटी अस्तुरी आनी आपल्या एका धाकट्या भुरग्याक घेवन आसा आनी तिका पळयतच ताका कळ्ळें ती दुबळी, पोटाक कांय ना खावंक. भुरगें रडता, भुरग्याक कितें तरी दिवंक जाय पूण तिच्या लागीं दिवडू ना. देखून तें भुरगें रडता आनी ती भुरग्याक रडणें थांबोवपाक त्या भुरग्याक म्हणटा, वोगो राव, वोगो राव, वोगो राव. मार्टीन भायर वेता, तिका आपयता, तिका बसयता. दोगांकूय, आवयक आनी भुरग्याक जेवण दिता आनी मागीर आपणा कडेन आसले मोचे तो पळयता. आनी एक जोडी मोचे आसले ते ताणें भुरग्यां खातीर म्हूण तयार केल्ले. ते नवे मोचे तो तिका दिता आनी म्हणटा, हे तुज्या भुरग्याक हे मोचे जातले, ही म्हजी भेट. आनी नातालांचें फेस्त लागीं लागीं येतालें आनी हे मोचे दितना ताका खूब खुशालकाय भोगली. हे मोचे हांव एका ल्हान भुरग्याक दितां म्हूण तो खुशालकायेन भरता. ती अस्तुरी ताचे उपकार आठोवन ती आपल्या पुताक घेवन गेली. आतां सांज जाली. मार्टीन जेजूची वाट राखता.
तेन्ना ताका थंय भायर रस्त्यार एकटी अस्तुरी एका पांटल्यांत ॲपलां विकता. तेन्ना थंय एकटो भुरगो येता आनी तिच्या पांटल्यांतले ॲपल काडटा चोरून. तेन्ना ती ताका धरता आनी ताका तापयता, तूं म्हजें ॲपल चोरूंक आयला, तुका आतां व्हरता हांव पुलिसीं कडेन आनी दिता तुका. अशें ती त्या भुरग्याक सोडिना. तेन्ना मार्टीन धांवता आनी म्हणटा, मॅडम बाय तशें करूं नाका, तो भुकेला भुरगो आसूं, ताचे पयशे हांव तुका दितां. म्हणून त्या आपोलाचे पयशे तिका दिता, आपोल त्या भुरग्याक दिता. आतां भुरगोय खुशाल, अस्तुरीय खुशाल आनी परत्यान मार्टीन आपल्या घरा येता. आतां रात जाली. मार्टीन जेजूची वाट राखता. जेजू येवंकूच ना. मार्टीन निराशी जालो आनी आपणा भितरच म्हणूंक लागलो, जेजू म्हाका राती सपन पडलें आनी सपनांत तुवें म्हाका म्हणलें, मार्टीन आज हांव तुज्या घरा तुका मेळूंक येतलो आनी हांव कितलो आशेन आसलो सायबा, पूण तूं येवंकूच नाय, कित्याक तें म्हाका समजना. अशें म्हणून मार्टीन थंयच न्हिदूंक गेलो आनी तो न्हिदलो. परत्यान ताका राती सपनांत एक ताळो आयकलो, मार्टीन मार्टीन. आनी मार्टीन सपनांतूच जागो जावन पळयता आनी ताका जेजू म्हणटा, मार्टीन हांव जेजू. तेन्ना मार्टीन ताका म्हणटा, सायबा तुवें येता म्हणलें पूण तूं येवंकूच नाय म्हज्या घरा, अशें कित्याक तुवें म्हाका केलें, हांव तुजी कितली वाट राखतालो. तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, मार्टीन तुज्या घरा हांव 3 फावटी आयलां. सकाळीं तो तुजे वळखीचो जाणटो सैनीक स्टीवन ताच्या रुपान, ताचे दनपारा उपरांत ती गरीब अस्तुरी आनी तिचो तो धाकटो भुरगो तांच्या रुपान, आनी सांजेर ती आपोलां विकपी अस्तुरी आनी तिचे आपोल चोरपी तो भुरगो तांच्या रुपान हांवें तुका भेट दिली. आनी मार्टीन अजाप जाता आनी सपनांत ताका आपल्या घरा भायर तो सैनीकूय दिसता, ती गरीब अस्तुरी तिचो पूत दिसता आनी सांजेर भेटलेली ती आपोलां विकपी अस्तुरी आनी ती आपोल चोरपी तो भुरगोय दिसता. आनी मार्टीनाक जाग जाता. हांगा काणी सोंपता. मार्टीन जेजूक भेटूंक, आपल्या देवाक भेटूंक आशेतालो, पूण जेजू ताका भेटलो ह्या गरिबांच्या रुपान. जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशें जावं येता. आमी देवाचें दर्शन जावंक आशेता, पूण देव आमकां आपल्या पद्दतीन आपलें दर्शन दिता. पळयात, मंदिरांत इगर्जेंत वचून वा खंयच्या एका पवित्र जाग्यार वचून देवाचें दर्शन घेवप कांय व्हडली गजाल न्हय. पूण आमकां देवाचें दर्शन खंय जावंक जाय, झोपडपट्टींत रावपी लोकां, तांच्या घरांत थंय पावस आयलो जाल्यार उदक भितर गळटा, तांकां न्हिदूंक सुवात ना, उपाशी आसच्या लोकां थंय आमी देवाक पळोवंक सोदूंक जाय. जेवण हाडूंक तांच्या लागीं दुडू ना. आनी असोय लोक आसा एके फावटी. आनी हांवें तरी पणजे शारांत 2 फावटी पळयलां, ते कचऱ्याची पेटी आसा पळया, ती उक्ती करून तांतले कोणें उडयल्लें अर्दें जेवण काडून खावपी मनशां. कित्याक तांकां भूक लागल्या आनी तांचे कडेन ना. म्हणजे तांचे थंय आमकां देवाचें दर्शन जावंक जाय. कोण पिडेन पडला, खाटीर आसा, हॉस्पिटलांत आसा, थंय आमकां देवाचें दर्शन जावंक जाय. कोणाच्या घरा कोण तरी संपला, सरला, देवादेन जाला, घरचीं सगळीं दुखांत आसात, तांच्या दुखांत आमकां देवाचें दर्शन जावंक जाय.
कोण कॅन्सर पिडेक बळी पडला. आणि कॅन्सराची पिडा म्हणजे हे कुडीचे पिडे परस मतीचे त्रास तांकां मती तांचे ताण येता, टेन्शन जाता. ही पिडा हांव मरतलो काय वाचतलो काय ही चिंतना त्या मनशांक सतयतात. तांचे थंय म्हाका देवाचें दर्शन जावंक जाय. झुजांत कश्टवतल्या मनशांचे जिवीत पळोवन आमकां थंयसर देवाचें दर्शन जावंक जाय. झुजांत कोण जिखना, सगळींच हारतात. फार सोडले, बॉम्ब घाले, मेल्लीं तीं गेलीं, पूण उरल्यांक भुरग्यांक बापूय ना, बापायक घरकान्न ना, घरकान्नीक भुरगीं ना, घरकार ना, घर ना, दार ना, सगळें पाड जावन गेल्लें आसा. कशें दीस काडप? तांचें दूख आसा. तांच्या दुखांत आमकां देव दिसूंक जाय. आनी जर थंय म्हाका देव दिश्टी पडना तर मागीर देवाची व्हडली हांव भक्ती करता, हांव देवाचो भक्त म्हूण सांगून कितें फायदो? असल्या ल्हान ल्हान गजालींनी, चड करून दुबळ्या धाकट्यांच्या कश्टांनी, आकांतांनी, विघ्नांनी, अनवारांनी आमकां देव भेटूंक जाय. फकत पवित्र जाग्यार न्हय, ते दुडू आसल्यार कोणेंय पवित्र जाग्यांक वचूंक येता, तीर्थस्थानाक वचूंक येता, बरी गजाल, वचुया. पूण आमचेच भोवारी आमकां देवाचें दर्शन जावंक जाय. देवाचें दर्शन जावंक आमी पयस वयची गरज ना, ती आमच्या भोवारीच आमकां जावं येता. फकत जाय आमचें उक्तें मन. जशें मार्टिनान साद्या मनशांची सेवा केली, पूण ताका जेजूचें दर्शन जालें हें ताका कळ्ळें ना. पूण शेवटी ताका कळ्ळें हेंच जेजूचें दर्शन. जेजू एक फावटी येवना ताच्या घरा, 3 फावटी आयलो हें ताका कळ्ळें. आमच्या जिवितांत देवाचें दर्शन आमकां पावला पावलाक, दिसाच्या दिसाक जाता तें देवाचें दर्शन आमी अणभवया आनी तसल्या दर्शनाक आमी राखून रावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.